सांगे जे नोटिफिकेशन जाले आनी त्या भाशेन मागीर फाटल्या दिसांनी जे भाशेन कितें जालां पळय तें आयज भरपूर कार्यकर्ता तुज्या घरांत येयले. कितें जालें एक्झॅक्टली? वर यू अवेअर अबाउट दीस वा सडनली तुज्या घरा येयले? हांव सकाळ फुडें 7:30 वयर म्हज्या जिम रुमान आसतालो फर्स्ट फ्लोराचेर. तेन्ना अकस्मात खुबशे गाडी येवन थांबपाक लागल्यो आनीक एक 50 लोक थंय जमले. हांव तेदो म्हणल्यार सकयल देवलो एक 2-3 मिनटांनी. तेदो म्हणल्यार खुबश्यो येवपाक लागले आनी मागीर म्हणपाक लागले की आमकां उत्तर जाय की आयज तूं काल हांगा गेलो कुचोले कुडचडेम गेलो, तूं कुडचड्यार रावपाची हें आसा, संभावना आसा आनी विचारलें ताजे विशीं तूं स्पश्टीकरण दी. कळ्ळें न्ही की कितें इन्सिडंट कितें जाल्लें आसा आनी हें जें नोटिफिकेशन आयिल्लें आसा रिजर्वेशन बी तुवें आमकां केन्नाय विश्वासाकच घेतलें ना आनी नोटिफिकेशन आयलें तूं आमकां सोडून गेलो इमिडिएटली की आनी आमी कोणा बरोबर रावपाचें. आमी विविध पक्षांतल्यान पक्ष सोडून सुभाष फळदेसाय म्हणून हांगा आयले आनी तूं अकस्मात वता. वाडटा ती गर्दी 100-150-150चेर पावली आनी मागीर सगळ्यांनीच एक हल्लाबोल केलो. हांवें म्हणलें पॅसिफाय करपाचें. हांवें म्हणलें तूं म्हणजे ह्या हातून भितर इतके लोक जावचे ना. तुमी दुसरे म्हजे ऑफिस आसा दुसरे कडेन मातशें पयस आनी थंय वचून बसया आमी कारण थंय बसपाची जागा बरी आहा, एक हॉल आसा. मागीर थंय वचून बसले. त्याय हॉलान लोक जायन जाले. मागीर तांणी सगळ्यांनी घोशणा दीत म्हागे कांय आयकून घेवपाच्या मनस्थितीन भितर ते उरले ना. प्रश्न ते म्हाकाय करताले की तूं आमकां डिसिजन तुवें जेन्ना पळय सांग्यार येता तें डिसिजन तुवें आमकां सांगनासतना कितें. हांवें म्हणलें बाबा हांव आजून पर्यंत हांवें खंयच्या मतदारसंघान लडपाचो निवडणूक घोशीत जालना कांय ना. हें जें मिडियान भितर जें कितें वातावरण निर्मिती जाल्ली आसा ती मिडियाची जाल्ली आसा. हांव फक्त देवाचें दर्शन घेवपाक काल शेनवार आसतलो मारुती गडार गेलो. कळ्ळें न्ही. आतां मारुती गड हो म्हज्या बाउंड्रीचेर आसा. म्हणजे सांगे मतदारसंघाक हांव जेन्ना सांगे मतदारसंघान भितर सरता ते बाउंड्रीचेर. तो प्रॉब्लम असो कसो हें जाता की हें म्हाका कित्याक तुमी समजून कशें घेना. ना तुवें ताजे नंतर आयलें. हांव म्हणलें तुमकां सांगले शिवाय हांव निर्णय कांय घेवपाचोच ना. हांव फक्त गेलो तो सिंगल हांव म्हजी बायल कळ्ळें न्ही आनी म्हजो PSO आसा तो सायडीन. एक मनशाक घेवन गेलो ना आनीक थंयच वचून हांवें नाल्ल घेतला आनी थंय वचून हें केलां नॉर्मल की आमी तें तेल घेता नाल्ल घेता आनी थंय व्हरून दवरता आनी परत हांव 5 मिनटां भितर भायर सरना. आतां त्या भागान भितर हांव केन्नाय गेलें जर जायत 25-50 लोक त्या देवळान भितर सकाळ फुडें येतात. 5 मिनटां उबी रावले जर जायत 50 लोक जमतात. ते हळू आयले म्हाका विश करपाक लागले आनी कितें केलें गेले. मागीर हो आवाज कोणें केलो की सडनली तूं कुडचोरीन एंट्री केली म्हणून? ना तो आवाज कशें आसा ताजे पयले दीस हें नोटिफिकेशन आयलें न्ही आनी नोटिफिकेशन येतकच म्हजो एक इंटरव्यू जाल्लो आनी ते इंटरव्यूवाचेर सांगिल्लें की हांवें सांगलें की एखादे वेळ सांग्या रिजर्व जाले जर जायत रिजर्व जायन जाल्यार हांव सांग्यार. जर केपें रिजर्व जालें ना जाल्यार म्हजो फर्स्ट चॉयस आसा तो केपें आसा. केप्यां रिजर्व जालें आनी पार्टीची अनुमती आसा जर जायत जाल्यार हांव कुडचड्यार आसा. आतां कुडचड्यार आसा एक आमदारय आसा. हांव पार्टीक विचारतलो की त्या आमदाराक रिप्लेस जावं ताका आनी खंयचो मतदारसंघ दितात कारण खुबशे मुवमेंट आमी पळयतात. आनीक पक्षाचेच कार्यकर्ते त्या मतदारसंघान आसा जाल्यार म्हजेर अन्याय जाला जाल्यार म्हाका एकोमोडेट पयलीं करपाक जाय न्ही. सो त्या दृश्टीकोनांतल्यान कारण कुडचडे हो मतदारसंघान भितर म्हजो म्हणजे जन्मभुमी म्हणजे कुडचडें. हय म्हणजे आजोळ म्हजे मामा म्हजे भाव हे सगळे कुडचड्याच्या स्कुलांतल्यान एज्युकेशन जाल्लें. म्हजो उल्हास फळदेसाय आसतलो म्हजी भयणी आसतल्यो. कारण ह्या सगळ्या हातून भितर म्हजो कुडचडे आनी म्हजो पयलीं सावन संबंद आसा. तुमचो इंटरेस्ट आसा कुडचोरीन आतां? कुडचडे जर पक्षान दिलो जर जाय जाल्यार डेफिनेटली आसाच. कारण 1994 एक सर्वे जाल्लो आनी त्या सर्वेंतल्यान हांव तेन्ना 28 वर्सांचो 1990 आयच्यान 34 वर्सां पयलीं एलायन्साची तिकेट म्हाका मेळ्ळी. 3 म्हयने हांवें कॅम्पेनींग केल्लें कुडचोरें. पूण शेवटच्या क्षणान कितें तरी मातसो असोच जमाव प्रक्षुब्ध जालो आनी कितें जालें हांवें मागीर मतदारसंघाक बी फॉर्म भरून पसून मतदारसंघ हांवें सोडलो. कळ्ळें न्ही. त्या वेळाचेर एक वेगळे तरेचें जालें. ह्या घटनेक तशें हें ना. म्हणजे त्या वेळारय कुडचडकारांनी म्हाका हें दिल्लो म्हणजे कुडचड्या वेले जे टॉप म्हणजे राजकीय व्यक्ती आशिल्ल्यो त्यो म्हजे बरोबर म्हाका फुडें काडून ताणें
म्हाका तिकेट मेळोवन But दिली. you feel still that Kurchorin you can ना handle. ना आतां ते मागीर पुढच्याडे हँडल आय हॅव टू सेटल विथ दीस. आनी कालचो ताका संबंध कांय ना. ना. म्हजो एक बारीक की म्हाका 1, 2, 3 ऑप्शन दिले जर जाय ते ऑप्शन हांवें तितके सांगिल्ले. ताजे वयल्यान हें सगळें रामायण घडलें. सदांच ऑप्शन आसा सदांच नोटिफिकेशन येयला ज्या भाशेन विशय दिसती पडटा नोटिफिकेशन पळय. आतां इलेक्शन कितले पयस आसा. इलेक्शन हांव सांग्या वयले सोडून वचोच ना. हां. सांग्या वयले जनता ज्याने म्हाका 5 वर्सां खातीर निवडून दिला 5 वर्सां म्हाका कंप्लीट करपाकच जाय न्ही. आनी हांव मंत्री आसा सरकारान भितर. जर सरकारान सांगलें की तुजेर अन्याय जाता तुका आनी खंय बसपाक जाय त्या जाग्याचेर हांव बसतलों. सरकारान गव्हर्नमेंट तुमच्या सरकारान पार्टीन म्हाका सांगलें जाल्यार. पार्टीन सांगलें जर जाय जाल्यार की तूं अमूक अमूक जाग्याचेर आसा. हे मतदारसंघ आसात. तूं ह्या मतदारसंघान भितर निवडणूक लडय. आनी म्हाका जर सांगलें संघटनेचें काम करपाक जाय हांव संघटनेचें काम करतलों. म्हाका सांगलें तुका आनी कांय रोल ना जाल्यार हांव विचार करतलों की बाबा म्हाका जर पार्टीन भितर संघटने भितर कांय रोल ना जाल्यार म्हजें डिसिजन मागीर लोकांक विचारून हांव घेतलों. बट वॉट हॅपन तुम्ही जेन्ना हो विवाद हो वाद कुर्चोरी मतदारसंघान म्हणटा कुर्चोरी मतदारसंघान बीजेपीचोच आमदार आसा न्हू. हो विशय चल्ला. बरोबर आसा. तो विशय आसा. तो म्हाकाच लागता कायदो. म्हजो विचार जायते मतदारसंघान भितर आतां बीजेपीचेच मनीस करतात तेन्ना 101% कारवाई तेंचेर कित्याक जायना. सुभाषाचेर प्रदेशाध्यक्षान सांगला की 101% कारवाई जातली. म्हणजे म्हजे मतदारसंघान गेले ते फावटी डेप्टी सीएमाची बायल म्हज्या विरोधान रावली ऑफिशियल कॅन्डिडेटाच्या विरोधान. उपाध्यक्ष आसा तो केन्नाय एक उतरान आमच्या पार्टीन खंयचेच ताका सांगलें ना की तेजेर कारवाई जातली म्हणून. इलेक्शनाक गेलीं म्हजें सगळें मंडळ एवडच्यान त्या सायडीन पावलें. म्हज्या विरोधान जालें. तरी पूण तुमी जिखून आयले. जिखून आयलो पूण तेजेर केन्नाय कारवाई जाल्या. गोश्ट आसा ती सुभाष फळदेसाय येता तेन्नाच म्हाका एक आमचे कार्यकर्ते विचारतात की सुभाष फळदेसाय येता तेन्नाच कारवाईचो इतलो कठोर सारके 2 वरां मदीं इतके व्हडलें कितें पेटलें की म्हजेर कारवाई तात्काळ करपाची. आनी एक म्हणटा पळय ते काब्राल एक जालो आमदार. दुसरे सायडीच्यान रोहन देसाय जो तुमचो लागचो आसा तोय काम करता तेन्ना कितें मागीर. ना तें पक्षान विचारपाक जाय. म्हाकाय तेंच दिसलें कळ्ळें न्ही. म्हाकाय दिसता की काब्राल जेन्ना काम करता कळ्ळें न्ही त्या वेळाचेर पक्षान एक सगळ्यांकच एक निर्णय दिवपाक जाय. एकठांय करून. ना एकठांय करून बाबा आमी खंय कितें डिसिप्लीन कितें करपाक जाय. एक फावट डिसिप्लीन ब्रेक जातकच सगळे कडेन डिसिप्लीन ब्रेक जाता कळ्ळें न्ही. पूण हांवें डिसिप्लीन ब्रेक करपा खातीर हांवें एकय मनशाक फोन केलो ना की हांव थंय वतां. आजून पर्यंत म्हाका कुडचड्या वेल्या खंयच्याय मनशान सांगलें की सुभाष फळदेसायान आपल्याक फोन करून सांगलें की हांव रावतां. बट तुमकां दिसना बाबा काब्राल तुमचोच आमदार हय आसा ऑफकोर्स तुमी ताचो पयलीं आसा न्ही. ही इज फर्स्ट प्रिफरन्स तेजे आसा. फर्स्ट प्रिफरन्स ताका आसपाक यू ऑल्सो फील. आय फील. सो वॉट देन फायनली जर पार्टीन जर बदलता जर जाय जाल्यार पार्टीक दिसता पार्टी की बदलता जाल्यार पार्टीक जर दिसता की निलेश काब्रालाक आनी खंय बरे प्रॉस्पेक्ट्स आसा हां. कळ्ळें न्ही जाल्यार हांव म्हणटा की म्हजो पयलो विचार जावपाक जाय. इफ बिकॉज आय एम अफेक्टेड ओके. आनी आय हॅव इक्वल होल्ड कळ्ळें न्ही. यू एक्सपेक्टेड दिस सो फास्ट जातलें म्हणून. ना ना म्हाज्या तकल्यान पसून ना न्ही. एसटी रिजर्वेशन आमचें खूब ते ना ना तें अपेक्षीत आशिल्लें. नाशिल्लें. ना ना अपेक्षीत आशिल्लें. यू वर रेडी. म्हाका अपेक्षीत ना. आय वॉज रेडी इन अ सेन्स ताजेर उलोवप नाका कळ्ळें न्ही. म्हाका कितें जालें न्ही हांव एक फावटी केन्नाय तरी सांगतलो मागीर कळ्ळें न्ही. म्हाका पक्षाची परवानगी जाय की कितें आसलें तें विचार कसो आसलो. सो वॉट हॅपन्स नाव फॉर सुभाष फळदेसाय बिकॉज सुभाष फळदेसाय कोणाच्या इलेक्शनाक दिसतलो खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सुभाष फळदेसाय हो कोणाच्या हाजेर न्ही कितें म्हणटा हांव कोणाच्या मर्जेचेर वापरपाचो मनीस न्ही. सुभाष फळदेसाय हॅज गॉट इट्स ओन रिसोर्सीस कळ्ळें न्ही. वोटर बेज जावं खंय आहा पळय न्ही. आनी हांव कश्ट करपी मनीस कळ्ळें तुका. हांव शेतांनी काम करपी मनीस हांव डेअरीनी काम करपी मनीस. सुभाष फळदेसाय फाल्यां सकाळी कांयच ना जालें जाल्यार अजून म्हजें काम करपाची पद्दत ही वेगळी आसा. अजून पर्यंत म्हजो जमनीचो टच गेलो ना कळ्ळें न्ही.
ज्या जाग्यार हांव काम करता न्ही उद्योग वेवसाय करता त्या जाग्याचेर ते रान पसून जाले जर जायत नंदनवन करपाचें म्हजे कडेन क्षमता आसा. Is this तुझे against injustice? No, I don't What want is to it? make any comment at a right place, right time. I will do it. Oh, is it? Okay. Another thing is that only Kurchori is the option you feel No, or any other? खुर्च्योनी न्ही पार्टी म्हाका खंय सांगती वतलो. सांगता ते वयता. But you will contest. यू विल कॉन्टेस्टच Oh, न्ही you want म्हाका to पार्टी contest? सांगते करतलो हांव. प्रोवायडेड हांव त्या जनते मदीं वचून एक म्हणजे पार्टीन सांगलें दुसरें पार्टीन सांगलें म्हणून आनी त्या जनते मदीं गेलो आनी थंय जर हांव एक्सेप्ट ना हांव करचो ना. जर म्हाका पार्टीन कुडचड्यार सांगलें आनी कुडचड्या वेली जनतेक हांव एक म्हणजे एक सर्टन हें घेतलो. म्हजो एक सर्वे आसतलो की बाबा अमके अमके कडेन आसा म्हाका पार्टेन खंय दिला केपें दिलो आनी केप्यां म्हाका पार्टेन दिलें आनी म्हाजें लोकमत ना जाल्यार हांव वचचो ना इतकेंच. दॅट इज अ स्मॉल चॉयस दॅट आय विल सी. पण केपें रिझर्वेशनान वयता न्ही सर? ना ते अजून पर्यंत सांग्याय रिझर्व जाता केपें रिझर्व जाता इट इज नॉट आयडेंटिफायड. सो कांय लोकांनी बॅनर करून मारपाक लागले की फ्युचर MLA बी म्हणून ती दुसरी गजाल. म्हज्या पक्षांतले तेच म्हणटा. म्हणजे तांचेर कारवाई जायना. दुख्ख दिसता तें 3 दीस जाले बॅनर येवपाक लागले की फ्युचर MLA म्हणून हांगा आमदार मंत्री आसतना फ्युचर MLA म्हणून जाले. ते तुज्या बरोबर आसताले वयल्यान. ते म्हजे बरोबर आसताले आनी ते पार्टीचे जे फंक्शनरीज आसतात तातूंत भितर इम्पॉर्टंट पोजिशन घेवन तांचेर जर कारवाई जायना जाल्यार हें कितें. सो आर यू वेटिंग फॉर युअर पार्टी से? Yeah. तुका कितें करूंक सांगताले तेजेर? पार्टीच्या विरोधान हांव हांसचो ना कळ्ळें न्ही. पार्टी म्हजेर अशें कितें हें न्ही कळ्ळें न्ही. म्हाका पूर्ण खात्री आसा कळ्ळें न्ही. पक्षाचो म्हाका पक्ष जाय आनी पक्षाक हांव जाय अशें म्हाका तरी दिसता. सो एज फार एज येस्टरडेज इन्सिडेंट तुमी फकत देवळान गेल्ले लोकांनी येस्टरडेज दुसऱ्यांनी ते- इन्सिडंट ताजे नंतर आतां पसून म्हाका खुबशे कॉल आयले हय. घरा कडेन आयले. हांवें म्हणलें आय हॅव नॉट टेकन डिसिजन. कुडचड्या वेल्यान खुबशे लोक आयज सकाळीं आयले काल आयले की कितें तें आमकां सांग आमी पूर्ण तयारी करुया उतरुया. सांगले लोकांनी सांगलें हांवें सांगलें जो पर्यंत पार्टी म्हाका ऑफिशियली सांगना तो पर्यंत हांव करचो ना. सो पार्टी सांगत जाल्यारूच खुर्च्योनी डिसिजन घेतलो तो. अदरवायज यू विल No, नॉट गो no, अगेन्स्ट युअर yeah, पार्टी. yeah. No, absolutely no. What any say that you would like to say as far as ज्या भाशेन रोहन देसायान म्हटलें की आपणाचे 26,000 मताच्या वोटर्सां खातीर काम करपाक जाय. काब्रालांनी म्हटलें इट इज पार्टीज डिसिजन. सो एनी से ऑन दॅट बाबा वॉट डे से? कशें आसा दोन्ही ताकदवार उमेदवार आसात कळ्ळें न्ही. दोन्ही ताकदवार आसात दोगांय बरे भशेन काम करतात कळ्ळें न्ही. आनीक म्हाका दिसता की लोकांचे जर पल्स पळयले जर जायत आनी म्हाका तातूंत भितर सांगलें म्हाका इतकेंच की आसा की आय एम द वर्स्ट सफरर ऑफ दी सिच्युएशन. सो एक म्हजे कडेन अपेक्षा आशिल्ली की ते डिस्कशन जावपाक जाय आशिल्लें पक्षान म्हजे कडेन करपाक जाय आनी तें जालें ना. दीस इज अ कम्युनिकेशन गॅप बिटवीन दी पार्टी एंड मी. You feel sad? You feel sad? I feel sad because after working so long from 1996 till today, when party has assigned me any job, any duty, without any hesitation, without looking back, what I am going through, I have always worked. म्हाका खंयच्याय इलेक्शनान मध्य प्रदेश आसूं न्ही किंवा दिल्ली आसूं न्ही किंवा महाराष्ट्र आसूं न्ही कर्नाटका आसूं न्ही ह्या सगळ्या निवडणुकेनी हांव 3 म्हयने घरदार सोडून रावला. आनी म्हणजे अशें खंयचेंय इलेक्शन नासतलें की म्हाका धाडलें ना कळ्ळें न्ही. पूण ह्या वेळाचेर म्हजेंच इलेक्शन जेन्ना येता तेन्ना मातशी डिस्कशन जावपाक जाय. इन फ्युचर जातलें अशें अपेक्षीत करता. So you still hope that party will Of give course, justice to you? party will. I am a senior most party member, आणि म्हजे डेडिकेशन म्हजे कॉन्ट्रिब्युशन टू दी पार्टी इज हांव पार्टीन जॉईन जाला तो सत्तेर आयले नंतर न्ही. हांव पार्टीन जॉईन जाला जेन्ना पार्टी केपें मतदारसंघाचो हांव 2 फावटी मतदार फर्स्ट म्हणजे जेन्ना जाला पार्टीची म्हणजे केप्यान भितर प्रोग्रेस करपाक जाय. हांव सादारण 1,500 मेंबरशीप पयलीं म्हणजे 5 मेंबरां वयल्यान 1,500 मेंबरशीप हांवें केल्ली इन 1996 कळ्ळें न्ही. गांवांनी 1,500 म्हळ्यार व्हडली न्ही. आयज पार्टीक ती व्हडली न्ही
पूण तेन्ना पार्टीचो कोण नासतना हें हांवें काम केल्लें आसा. विदावट लुकींग वॉट वूड बी द पार्टीज फ्युचर हें पळयनासतना काम केल्लें. Is Kuchori the only option for नो नो Subhash Pande, sir? एब्सोल्युटली नो, आय डोंट से. आनी कुडचोरे ऑप्शन म्हणून हांव No, I'm just saying, डोंट I'm just कॉन्सन्ट्रेट asking. ऑन कुडचोरे. कळ्ळें न्ही. आय हॅव नो बॅड रिलेशन्स विथ रोहन, आयदर रोहन ऑर निलेश. Ah. कळ्ळें न्ही. आय हॅव व्हेरी गुड रिलेशन्स. आय वील मेंटेन माय रिलेशन्स ऑल्सो विथ देम. कळ्ळें न्ही. इट इज नॉट दॅट म्हाका जर कुडचडे फाल्यां अमुकूच घेवन चल, तूं तुजे सगळे दावे सोड आनी तांचे कार्याक लाग, हांव कार्याक लागतलो. कळ्ळें न्ही. म्हाका पिपल म्हणजे लोक आसा ते पार्टीचे कार्यकर्ते आनी लोक आहा ते फर्स्ट आसा. So what options are left for Subhash Pande, sir? म्हणजे आय हॅव व्हेरी लॉट ऑफ ऑप्शन्स. एंड हांव म्हणना की म्हाका खंय तरी आमदारच जावपाक जाय, मंत्रीच जावपाक जाय, एब्सोल्युटली नो. सुभाष फळदेसाय हो लालच अशें घेवन खंय वचचो ना. कळ्ळें न्ही. हांव जेन्ना पळय करता आय एम व्हेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड. So you will decide what party tells you. हय, On that. डेफिनेटली. But party will. इफ You पार्टी hope that डजंट party. टेल मी एनीथिंग आनी अशेंच जर प्रकार जाले की तुजेर एक्शन जातले, जाल्यार म्हाका म्हणजे डिसिजन घेतलो हांव. आयज कळ्ळें न्ही. लोकांनी मिटिंगूय आपयल्या म्हणून अशें आयकलां हांवें सांजची. ना ना सांजची मिटींग आसा ती हांवें आपयली. हां. देर वॉज अ प्रेशर माउंटिंग ऑन मी. Hmm. हांवें मंडळाची मिटींग ती आमची हाजी न्ही, लोकांची न्ही. This is on decision, okay? ना, आय जस्ट वॉन्टेड टू कम्युनिकेट टू माय मंडळ. मंडळ. पीपल आयज जे सगळं क्रावड आयलो पळय न्ही, ते म्हणटा की हें डिसिजन आसा जाता हें तुका खबर आसून तूं कित्याक लागून आमकां सांगनासतना दवरलें. एक्चुअली आय हॅड कॉल्ड अ मिटींग ऑफ पार्टी. Hmm. आता जी मिटींग जाली पळय न्ही, इट इज नॉट ओन्ली पार्टी वर्कर्स, इट इज दोज आर दी वोटर्स हू हॅव इलेक्टेड मी टू दीस पोझिशन. कळ्ळें न्ही. दे बाय एंड लार्ज दे वर वोटर्स, म्हणजे कार्यकर्ते. So हांवें you, आयज आपयलें ती मंडळ आनी बूथ प्रमुख. आय जस्ट वॉन्टेड टू कम्युनिकेट टू दी मंडळ. मंडळ. बीइंग अ मिनिस्टर in the government, I wanted to tell them that this has happened and our constituency is likely to go in ST reservation. so you Right. will wait for your party to communicate to you. Yes. If no communication, then you will decide. If no communication, if म्हणजे जर ह्युमिलिएशन जाता जर जाय जाल्यार कळ्ळें न्ही. बट आय डोंट थिंक this will come in my way. And I'm very strongly believe, because the way the relations with my Pramod Sawant, Dr. Pramod Sawant आणि बाकीचे ऑफिस बेरर्स आसा पळय न्ही, आनी मंत्रिमंडळान जे सिनियर म्हजे कलीग आसात, हांचे सगळ्या कडेन इतकी बरी रिलेशन आसतना दर इज नो वे. जेन्ना जेन्ना हांव पळय फायट केलां पयर पसून हांव इतको जालो की नरेंद्र सावयकरान जे टर्माइट्स आनी कॉक्रोचीचेर म्हणजे टर्माइट्स अँड कॉक्रोच सेव्ह नेशन घाला, ताजेर हांव एकटो डिफेंड सगळे प्रेसाक केला. हांवें म्हज्या जाहीर 2000 लोकांच्या मिटिंगेन हांवें डिफेंड केला. कळ्ळें न्ही. हें कित्या खातीर? खुबशे लोक भिवन रावले हें सगळें आमचेर नाका म्हणून. पूण आय हॅव टोल्ड वॉट आय फेल्ट. कळ्ळें न्ही. पक्षाची भुमिका कितें आसा ती प्रखरपणान मांडपाची शक्ती अजून पर्यंत म्हजे कडेन आसा. ज्या ज्या वेळार पक्षान म्हाका स्पोक्सपर्सन म्हणून कोणाचेरय जेन्ना म्हजे कडेन जबाबदारी दिली, ह्या निर्णयाचें तूं स्वागत कर, कळ्ळें न्ही. पक्षाची भुमिका हांवें प्रखरपणान मांडलेली आसा. अशें लपून छपून की अशें न्ही की दिवपा जाय म्हणून दिला, अशें न्ही. जेन्ना पक्षान अमुकूच मुद्दो म्हाका प्रखरपणान मांड म्हणलें, म्हजें ओपिनियन कितें आसा तें न्ही, हांवें पक्षाचें ओपिनियन मांडलां. पूण कातडी बचाव अशें केन्ना वक्तव्य केलें ना. आय हॅव फेस्ड अ लॉट ऑफ थिंग्स. अशें जेन्ना हांव वता तेन्ना म्हाका म्हजेर एटॅक जाल्या, कळ्ळें न्ही, पक्षाची भुमिका मांडटा आसतना. हांव स्पोक्सपर्सन आशिल्लो. ज्या ज्या वेळार अश्यो भुमिका म्हाका मांडच्यो पडटाल्यो, त्या वेळाचेर म्हजेर परत एटॅक जाताले. ते सगळें सोंसल्या न्ही. Anyway, Subhash Bab, thank you. Thanks for your time. थँक्यू.